Psalm chapter 119 verse 50. तुझे उतार म्हाका जिवी दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजोवन मेळटा. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो, जेरुजलेमा तुमकां बुजवण मेळटली. Proverbs chapter 12 verse 25. कत मनशाच्या काळजाचेर चडाय घालता, पूण एक बरें उतार तांकां संतोष दिता. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरीसपर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो, तुज्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचेंय नाका. सिराक chapter 38 verse 18 to 19. कित्याक कंती वरवीं मरण येता, काळजाची दूख बोळ जिरयता. विघ्नाच्या वेळार कंत पयस सराना, कंती बरी जिणी सोसूंक कठीण लागता. तुजें काळीज कंतीन बुडय नाका, ती पयस कर, तुजो अंत तुज्या मनान धर. Psalm chapter 139 verse 1 to 4. सरीसपरा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केदना बसतां केदना उठतां तें तूं जाणाय. पयसतान म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. म्हज्या जिबेर उतार आजून ना तरी तूं सरीसपरा ते सारके जाणाय. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरीसपर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलची जाल्यार तूं लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरीसपर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरीसपर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरीसपर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.